हांव चर्चीक वचपाक वयताले रायटान आनी ते अशे येताले येता आसतना तेणी हात मारलो म्हज्या गोळ्यार ते अशें म्हाका तेंकपाक तुम्ही पहिले कशें आसलेले ब्लू शर्ट घायलोलो काडलो तेणे किती बाईक असली बायक कितें गेले पल्सर म्हणटाय ते सायडी हालोले तेणी सगळे आनी हुंयच्यान गेले एसी गेले ते अशें गेले कितले लोक असले हांव हितून पासून दोगूच जाण हालो ते गाडी हे ती पल्सर ती मोटरसायकल. मोटरसायकल किती नंबर पहिला तुम्ही बाबा चोवपा कडेन जावंक ना. देखून हांवें बोवाळ केलो कोणूच हें करूं ना हो एकलो येयलो म्हजे फुडें आनी कितें जालें काय विचारली तेणी सोडपाय काडली सोडपळी आनी ताका मेदाल हालोयली म्हणजे हालीं आमी पळयला चोरयो बिरयो दिवसा ढवळ्या जायत आसा कारण कांयच कंट्रोल म्हणटा तो पुलिसाचो ना सरकाराचो कंट्रोल ना लॉ एंड ऑर्डर फेल जाल्ली आहा ताजो हो परिणाम ही बाबडी भिताली ती म्हणटाली ना आपूण चल्ली आपूण कंप्लेंट करना खंय कित्याक मागीर ते आपल्याक परत परत आपयतले आनी आपल्याक त्रास जातले अशें लोकांचो आतां ही फिलींग जाल्या पुलिसा बद्दल की तांचे कडेन कंप्लेंट करत जाल्यार ते कंप्लेनंटाक सोदना म्हणजे कंप्लेनंट न्ही हाका म्हणजे जे क्रिमिनल आसा तांकां ते सोदून काडिना आनी वयल्यान कोण कंप्लेंट करता ताका त्रास जाता अशें तांचें फिलींग जाल्लें आसा म्हणून आतां सरकारान हाचेर विचार करचो आनी अश्यो ज्यो केसी आसा हाका धरचो क्रिमिनलाक हांगा खूब कडेन आमी पळयल्या की CCTV कॅमेराज आसा हांगा विवांताचो CCTV आहा ते PNGचो CCTV आहा प्लस ते खंयच्यान आयल्या त्या रोडार CCTV आसतले ताजी चवकशी जावची आनी ह्या कल्प्रिटाक तरी धरचो कारण अशें जर कल्प्रिटांक धरूंक ना जाल्यार आनीक वाडत रावतले आनी अश्यो केसी जायत रावतल्यो कारण भंय हो तांचो सोंपला हो भंय परत येवपा खातीर एकल्याक तरी धरूंक जाय अशें HCN ब्युरो